सुरवातेक गीत गावया A11. A11. देवा तूं आमचो उरोम, तुका पुसून वंदूंक येता. देवा तूंच आमचो शेवट, जिवीत तुका भेटून दिता. बापाक पुताक आत्म्याक वंदून मोहिमा सासना. बापाक पुताक आत्म्याक वंदून मोहिमा सासना. देवा तूं आमचो उजवाड, तुजो पोरजोळ भोगूंक येता. देवा तूंच आमचो आदार, तुजी मोदत मागूंक येता. बापाक पुताक आत्म्याक वंदून मोहिमा सासना. बापाक पुताक आत्म्याक वंदून मोहिमा सासना. आयचे मीस आमी भेटयतांव आल्बा तवारीस हे भणीच्या इतिहासांवा पासत. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. नितोळ आतांचो आनी निर्मळ काळजाचो मनीस सर्वेस्पराच्या दोंगरार चडटलो आनी ताच्या पवित्र इस्थानान उबो रावतलो. ही उतरां आमकां मेळटा द साम्स स्तोत्रां ह्या पुस्तकांत. आनी ही उतरां लागता आयच्या दिसा बाग्योंत लुईस de Gonzaga हाका आमी नियाळ कोत्तेना हाचे विशीं ताच्या जिविता विशीं आमी थोड्यो खबरो कोत्तल्यो. देखूनच हे मनान आमी घेवन आमी मिसाची भेट बापाक भेटोवया आनी ह्या बाग्योंताचे मजतीन सगल्या आमच्या शिकप्या भुरग्यां खातीर, आमच्या तरणाट्यां खातीर मागुया आनी आमची पातकां ओळखून घेवन देवाचें बोगसणें मागुया. मोगळा जेजू, पेल्याचें वायट चिंतून पेल्याचेर आड मांडण्या येवजून गोरविश्ट वो मेळी चिंतना मनान गळोवन आमच्या मोतींचेर आयला काडोक. सोम्या काकुतकोर. सोमया काकुतकोर. मोगळा जेजू, कितले पावटी जिबेन आमी पेल्याचो मान उबयला, निब्रायेन उलोवन पेल्याक दुखयला, फोटी मारून पेल्याक नाडला, एक बुजवणेचें उतर पेल्याक सांगूंक ना, राग धरून ओगी रावल्या वो दुस्मानकायेचो उजो पेटयला. उतरांनी तुका हेरां उजीर गोवाय दिवंक ना. क्रिस्ता काकुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. जेजू, कोरण्यांनी साबार पावटी आमी पेल्याक दुखयता, गरजेवंतांक आदार दिना, नीत आनी शांती सांबाळूंक वावूर ना. आमचें काम बेसरमायेन करता, आमचें आनी पेल्याचें निर्मळपण ओगडायता, आमचोच फायदो जोडूंक सोदता. सोम्या काकुतकोर. सोमया काकुतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, सर्व देण्याच्या दातारा, तुज्या आदारान बाग्योंत लुईसान निर्दोशी आनी प्राचिताच्या जिविताची आमकां एक विचित्र देख दिली. ताची विनवणी मानून घे. ताचे निर्दोशी जिणेचो आमी पाटलाव करूंक ना, तोरूय प्राचितान तुजेशी परतोंक आनी काळजाचें निर्मळपण जोडूंक आमकां कुरपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी
तो तुजे सोवे पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप. इतालियेक आहाजियाच्या आवयक आपलो पूत मेलो म्हूण घुमून गोमलें तेन्ना तिणें रोखडेच रायल कुलेच्या सगल्यांक मारून उडयले. पूण जेहोशेबा सोरा राजाची धूव आनी आहाजाची भयण हिणें आपल्या भावाच्या पुताक जोआसाक व्हेलो आनी जिवेशी मारपाचे आसले त्या राजाच्या पुता मदलो ताका गुप्ती व्हरून ताचे नोर्शी बरोबर न्हिदपाचे कुडींत दवरलो. हे पोरी तिणें आतल्याच्या नोदरे सोरशिल्लो ताका लिपयलो आनी असो ताका मरणांतलो वाटायलो. तो आपले नोर्शी बरोबर 6 वर्सां सर्वेस्पराच्या मंदिरांत लिपोवन रावलो. हो सगलो वेळ आताल्या देशांत राजवट चलयताली. पूण 7व्या वर्सा जोहादेन कारिताच्या शोधपोतींक आनी चौकीदारांक आपोवंक धाडले आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत आपणा मुखार तांकां एकठांय केले. ताचे कडेन ताणें एक करार केलो आनी तांचे कैदीचो सोपूत घेवन सर्वेस्पराच्या घरांत राजाचो पूत तांकां दाखयलो. जोईदा याज्ञिकान सांगलोले तशें सोदपोणींनी केलें आनी पाळी करून सोनवारा दीस भायर सरताले आनी सोनवारा दीस पाळी करून भितर सरताले. त्या सगल्यांक घेवन हे शोधपोती जेहोयद्या याज्ञिकाशी आयले. सर्वेस्पराचे मंदिरांत आसलोले ते दाविदाचे बाले आनी दाल याज्ञिकान त्या शोधपोतीक दिले. आपल्या हातांत हातयारां घेवन चौकीदार मंदिराच्या दाखोवणेक ते उत्तरेक पर्यंत वेदी आनी मंदिरा भोंवती उबे रावले. उपरांत जोयदान राजाच्या पुताक हाडलो, ताचेर मुकुट घालो आनी ताच्या हातांत आज्ञा पोती दिली आनी ताका मागलो. आनी सगल्यांनी ताका राजा म्हूण परगट केलो आनी ताळयो पेटोवन ताणें कुयेल मारली, लांब आव आमच्या राजाक. लोकांच्यो हुयेल्यो आयकून फुडें आताल्या सर्वेस्पराच्या मंदिरांत लोक एकठांय जाल्लो थंय गेली. सवये प्रमाणे राजा खांब्याशी उबो आसलो आनी ताचे कुशीक सरदार आनी तुरतुरे वाजोवपी आनी सगलो गांवचो लोक खुशाल बरीत जावन तुरतुऱ्यो वाजयतालो. हें सगलें पळोवन आतालयेन आपल्या आंगोश्टां पिंजली आनी बोवाट मारली, घात घात. तेन्ना जोयद्या याज्ञिकान लश्करी अधिकाऱ्यांक हुकूम घालो, तिका लोकां मदली भायर काडात आनी तिचे फाटल्यान कोणूय वचचें नात. ताका तिच्या फाटल्यान कोणूय वचत तर ताका जिवोच मारात, कित्याक सर्वेस्पराच्या मंदिरांत तिका मारूंक फावो ना अशें याज्ञिकान चिंतलोलें. तांणी तिका धरली आनी गोड्याच्या दारवट्यांतल्यान राजहाल्याशी पावतोच तिका जिवी मारली. जोयदान सर्वेस्परा आनी राजा आनी पोरचे मदें एक करार केलो. ह्या करारा वरवीं आपूण सर्वेस्पराची परजा म्हूण पोरचेन मानून घेवंक जाय आसलें आनी तशेंच राजा आनी पोरचे मदें करार केलो. गांवच्या सगल्या लोकान बालाच्या मंदिराशी वचून तें मोडून उडयलें. ताच्या वेदीचेर आनी मुर्तीचेर कुडके केले आनी वेदी मुखार मातनाक बालाच्या याज्ञिकाक जिवेशी मारलो. आनी सर्वेस्पराचें मंदीर राखून याज्ञिकान राखणदार दवरले. आनी गांवचो सगलो लोक आनंदभरीत जालो आनी शार शांत जालें.
देवाचे उतोरे देवाचे उपकार आमचो जबाब आपले ठिकाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विचून काडला आपले ठिकाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विचून काडला तुझे सोस्तींतल्या एकल्या तुज्या पुताक तुज्या शिवासनार बसयतलो अशें सर्वेस्परान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिल्ले उतर तो मोडचो ना सबाब आपले ठिकाण करून सर्वेस्परान सियोनाक विचून काडला तुज्या पुतांनी म्हजो करार सांबाळल्यार आनी हांवें दिल्ल्यो आज्ञा पाळल्यार तांचेय पूत तुजे शिवासनार राजवट चलयतले ही ते काळी सबाब आपले ठिकाण करून सर्वेस्परान सियोनाक विचून काडला कोरेंत सर्वेस्परान सियोन शार विचून काडला तेंच ताका जाय आपले ठिकाण करूंक हांगा हांव सदांकाल जियेतलो हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवशिलां सबाब आपले ठिकाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विचून काडला तुवें दाविदाक बोलवून सोंसोत हांव उपजयतलो आनी म्हज्या माकलोल्याच्यो गोरचो दिवो पेटोवंक सांबाळटलो ताच्या दुस्मानाक लोजेक घालतलो पूण ताचेर म्हजो मुकूट पोरजोळटलो सबाब आपले ठिकाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विचून काडला उद्गार Alleluia, Alleluia, Alleluia. खुशे मनान जी कोण गरीब ती कोरेंच बागी सोर्गीचे राज कोरेंच तांचे Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें संवसारान तुमकां तेवे एकठांय करूं नाकात थंय सान्नोस आनी कीड ते खावून इबाट करतात आनी चोर फोडटात आनी चोरून व्हरतात पूण स्वर्गार तुमकां तेवे एकठांय करात थंय तांचो इबाड करूंक सान्नोस वो कीड ना आनी ते फोडून व्हरूंक चोरूय नात कित्याक तुजो तेवो आसा थंय तुजें काळीजूय आसतलें कुडीची दिवटी दोळो म्हणटोच तुजो दोळो निवळ आसत जाल्यार सगली तुजी कूड उजवाडीक जातली पूण तुजो दोळो निवळ नासत जाल्यार सगली तुजी कूड काळोखांत बुडटली ह्या पासत तुजे भितर आसा तो उजवाडूच काळोख जालो जाल्यार तो काळोख केद्दो व्हडलो जावचो ना जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो आयज आमी परब करता बाग्योंत लुईस de Gonzaga हाची आमचे धाकटुले सेमिनारींत सालिगांव व्हडले डॉमेट्री आसा आनी व्हडले स्टडी हॉल आसा पयल्या वर्साच्या भुरग्यांक ते डॉमेट्रीन आनी त्या स्टडी हॉलान घालता हांवूय तसोच आसलो सेमिनारींत सालिगांव आनी ती डॉमेट्री जावं वो ते स्टडी हॉल जावं आमकां एक पेट्रन दिलोलो आनी हो पेट्रन म्हणटा पळय तो बाग्योंत लुईस de Gonzaga धाकटुल्या भुरग्यांक आमी 10 वर्सांचे आसतना सेमिनारींत भितर सरताले आनी आमकां एक तो नमुनो कसो दिलोलो आमकां तो एक देख कसो दिलोलो
ताचें जिवीत आमकां मेळटालें, आमी ताच्या जिविता वयर नियाळ कोत्ताले हांव, भासाभास कोत्ताले हांव, गजाली कोत्ताले हांव, खबर कोत्ताले हांव. आनी आमचेंय जिवीत ह्या भाग्यवंता भाशेन आमी मांडूंक वावुरताले हांव. ते भाशेन आमचे प्रिफेक्ट्स आसले, आमचे टिचर्स आसले, तशें आमकां ते शिकयताले. राशोल सेमिनारीन पुर्यान पयल्या वर्साचे भुरगे आमी वाडलेले, म्हणटकूच आमी लोप घातलेलो, केसक घातलेले. आमी तशेंच भाग्यवंत लुईस de गोंजाग हाची परब आमी कोत्ताले हांव. आमच्या स्टडी हॉलान ताची इमाज आसली. मागीर एक नोवेन आमी कोत्ताले हांव आनी मागीर परब आमी कोत्ताले हांव भाग्यवंत लुईस de गोंजाग हाची. आनी खरेंच तो एक देखीवंत नामणो आमकां आनी भुरग्यांक, शिकतल्यांक आनी तरणाट्यांक. आनी ताचें जिवीत एकदम पोरजोळीत जालें. व्हडले फामिलीचो तो. ताची फामील नोबल फॅमिली, ताची फामील वेल्दी फॅमिली. पूण आवय एकदम भाग्यवंत. आवय ताची इतली देवाच्या कोतकोत्यान भरलेली. भाग्यवंत लुईसाक ल्हान आसतना दोतोन शिकयताली, जेजूची खबर सांगताली आनी ते भाशेन ताका ल्हान व्हड केल्लो. ताका आनीक एक भाव आसलो. म्हणटकूच हो लुईस de गोंजाग जेजुइतांत अर्दीन भितर सोदता ल्हानूच आसतना. आनी तो इतालियाचो. आनी मांयक खुशाल जाता ती, पूण दुखूय भोगता. भोगून बापाय, कित्याक बापायचें मन आसलें तो आपले फामिलीन व्हडलो जालोलो. आनी जें कितें येरास आसलें तें सगळें ताका मेळटालें. कोणूय भुलता जेन्ना ह्यो गिरेस्तकायो आमकां मेवता पळय तेन्ना. पूण ताचें मन पळय इतलें वेगळें. आनी आयचें शुभ वर्तमानान तुमी आयकलां तेंवूय बी आमकां लागता आयज. ताकाय तें लागलें. ताणें तेवे एकठांय केले, न्हय संवसारांतले मटिरियल ट्रेजर तें सोदूंक ना ताणें. ताका ती गिरेस्तकाय संवसारांतली नाका जाली. पूण ताणें तेवे सोदून काडले आनी सुगूर केले स्वर्गा राज्यांत. आनी देखूनच ताका हो आल्ताराचो मान फावो जालो. तो ब्रादर आसलो. तो पाद्री जावंक पावोंक ना. कित्याक तो दोन वस्तू ताच्या जिवितांतल्यो म्हटल्यार एकदम ल्हान, एकदम खालतो आनी मागड्यान एकदम बुडलोलो. दुसरे वद्दान सेवे चाकरेचो. घरांत आसतना लेगून आपणाचें जेवण खाण उणें करून तो गरिबांक दितालो, कोण नासलेल्यांक वांट्टालो. आनी बेट कोत्तालो तो जेन्ना तो ब्रादर जालो. मागीर तो हॉस्पिटलांनी वचोंक लागलो. आमकांय सेमिनारिस्तांक हॉस्पिटलांनी धाडटाले वळख घेवपाक, जाणा जावपाक आनी सेवा चाकरेचें मन आमकां येवपाक. आमी लेप्रोझेरियम आसा कुडतोरी तेवशिलान म्हाका जाण. आमी म्हयन्याक एक फावट थंयसर वेताले हांव पळोवपाक ते लेपर्स आसा, कसलें तांचें जिवीत, कशें तें चलता, जियेता, हे सगळे अनुभव आमकां मेवपाक आनी आमी कबूल जावपाक ट्रेनींग कशें आमकां तें भाव भयणीची सेवा चाकरी करूंक. म्हणटूच हो लुईस हॉस्पिटलांनी वेतालो सदांच आनी तांची सेवा चाकरी करतालो. ताका हौशाचें दुयेंस जालें आनी तो रोखडोच मेलो. ताची पिराय 23 years. म्हणटकूच हे भाशेन ताणें आपणाचें जिवीत सारलें. देखून तो आमकां तरणाट्यांक एकदम देखीवंत, नितोळ निर्मळ तो. आपणाची जिविताची नितळपण, निर्मळकाय ताणें सांबाळली आनी देवान ताका मुजरी दिली. आनी आमी जाणाव एक तरणाटो जेजूक विचारतालो, स्वर्गा राज्यांत भितर सरूंक हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका सांगलें, मांदामेत आसा ते तूं सगलें पाड. आनी तो जेजूक सांगता, आपूण हें सगलें कोत्ता, आनी कितें करूंक जाय? जेजून ताका अशें सांगलें, तुका सुपूर्ण जावंक जाय जाल्यार तुजें कितें तुजे लागीं आसा गिरेस्तकाय सगली वीक दुबळ्यांक दी आनी म्हज्या फाटल्यान ये. आनी जेजून सांगलें तो येवंक ना ताच्या फाटल्यान. कित्याक ताच्या लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. ही वॉज ए टेस्ट
टू दोज रिचीस वेल्थ संवसारी हेंच तें बागयोंत लुईसान केलां तें सगळें सांडलें आनी जेजू फाटल्यान गेलो. ह्या मिसांत आमी मागुया आमकां दी म्हूण असलें काळीज संवसारी वस्तूची दान मोल ना घालूंक आमकां संवसारीची गिरेस्तकाय कितेंच शेवटाक दिना आनी जायत्यो वस्तू आमच्या नियाळाक ह्या मोनान घडये येतलो तो लाजारू आनी तो ग्रेस मुनीस एटसेट्रा जायत्यो आमकां गॉस्पल मेवता चिंतूंक ह्या विशयाचेर आमी उगडास करुया आमकां येता ते भाशेन. पूण आमी ल्हान जावंक या कालती जावया आनी फकत देव आमकां जाय आनी देव आमची गिरेस्तकाय म्हूण हें आमचें जावं दी व्हडपण आमच्या जिवितांत. बिटोने गीत गावया C19. C19. सुखा फुलां कोश्टा काटे हेच आमगेले चिने वाटे हाताव बापा बेटोंक तुका उंड्यानी सोऱ्या वांगडा हेचे आमी समोर पिताव तेदू मांडून गे म्हूण मागताव मालगोड्याच्या मस्त रोगतांत मिसळून तुगे दोयाळपणान सगळीं सपनां गुपीत चिंतनां हीच आमगेली जिणेकीनां हाताव बापा बेटोंक तुका उंड्यानी सोऱ्या वांगडा. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तेंच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नेमके पवित्र सभेच्या आदबाक सुरेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा बागयोंत लुईसा वोरी आमकांय कुरपेच्या नितोळ निर्मोळ शेळ्यान नेटोवन ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक फावो कर आनी तुज्या सुबाम देण्याची बोर आमकां हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वागतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भोगतां सोवें तुका मोहिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्यांचें इनाम तुज्याच देण्याचो मुकूट. प्रितुमेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणांची देख तांचे लागीं आमचो एकठार आमकां पुण्यवंत जिविताक आदार दिता. पवित्र सोबे खातीर तांचे मागणे आमच्या अशोकतायेर धीर आनी गोठाय. हें आमकां तुज्या मोगाचें देणें आमी जैत व्हरूंक आमच्या झुजांत आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवान बोल दिता आमकां हो हिशोब नासलोलो जोमो आमच्या मोहिमेवंत बाबा भयणीचो. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करतांव आनी स्वर्गीच्या दुतां भोगतां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दरबाराचो सुरेस्पोर तूं
स्वर्ग आनी संवसार व्हरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात बाबाताचो गूट पोरगोटुया तुझ्या खुर्साचो आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोयली सोम्या संवसाराच्या सुगंधारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बाप्पा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगल्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान तें सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेर पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतुले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन
स्वरुपांतली सुटोय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय कित्याक राजकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी तुमी सुभागी तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवंक आमी गीत गायतले हांव D34 D34 Otmia moshakayon kor kushakayen ulasor Moshe bitochieta Moso Deu Jivon Jesu Moshe bitochieta Moso Deu Jivon Jesu Bukelo mozo otmo Virun gelo chiu mozo Ai lo Jesu Deu taru Apun mozo pranzalo Otmia moshakayon kor Kushakayen ulasor Moshe bitochieta Mozo Deu Jivon Jesu Moshe bitochieta Mozo Deu Jivon Jesu Tanele moche karis Shitor utka krautale Suke boicher Porlo pas Karis zale da doshi Otmia
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाल बापा, देवदूतांच्या खाणान तुवें आमकां दादोशी केली. बाग्योंत लुईसाची देख घेवन तुका ह्या देण्या खातीर नितेकाळी दिन वासूंक आमकां कृपा दी. आनी आमच्या पातकी सोयंबाच्या आनी संवसारी वोंडावण्या मोदें निर्मळपणाचें मोल ओळखूंक आनी ह्या पवित्र जेवणाचे गोठायेन निर्मळपण सांबाळूंक आमकां भोव करून आमच्या तोंडाट्यांक फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर्पुद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाचें गीत F15. मोसो पाटलाव करूं तुजी खोशी जाल्यार तुजो कुरीस उबार सोलये मोजे फाटल्यान तुजो कुरीस उबार सोलये मोजे फाटल्यान आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोखता आपलो जीव खोऱ्यांनीच तो सासना वगडायता. आपलो जीव खोऱ्यांनीच तो सासना वगडायता. मोजो पाटलाव करूं तुजी खोशी जाल्यार तुजो कुरीस उबार सोलये मोजे फाटल्यान तुजो कुरीस उबार सोलये मोजे फाटल्यान